हाय फ्रेंड्स, आयज व्हिडिओ हांवें लेट केलो. आयज सकाळ फुडें व्हिडिओ केलो ना. सकाळ फुडें हांव वताना नाक म्हळ्यार सदां एक सारकी व्हिडिओ कित्याक कराय म्हणून हांव गेलो आयज. आनी आतां येतना हांवें कबूस घेवन येयलो जमियासान. आनी जमिया बारीक जमिया आसता आनी आतां हांव ब्रेकफास्ट करपा येता, च्या पिवपा. त्यामुळे कबुसाची 2 शॉर्मा करतलो आनी च्या पितलो. डेली एक सारकें खावपाक म्हणून आयज हांवें मातशें चेंज केलें, शॉर्मा करूया म्हणून. नाल्यार कितें दाळ बी आसलें की खातलो एक कबूस करून. चला तर आतां च्या पिवया आनी मागीर कितें आहा ती ड्युटी करया. आतां जमिया सामान मेळपा ड्युटी आयज दुसरे भशेन पळोवया म्हणून हांवें चेंज केलें आयज टॉपीक. सदां उठून तें कितें करपाचें सेम टॉपीक म्हणून. चला तर जमिया या आज जमिया पळोवया. आयज पळोवपाक शकता तुमी हे कबूस, ती रोटी 50 फिल्साची ती गरमा गरम दवरली आसली ओवना घालून. आनी हे सलाड केला. सलाड अशें कॅबेज, टोमॅटो आनी कोरिएंडर हे घालून आनी ही क्रीम ताका लावपाची हेका कबूसा आनी तेजेर सलाड घालपाचें आनी रोल करपाचो. मागीर तो शॉर्मा जालो. चिकन जाल्यार चिकन घालूंक शकता, तांती जाल्यार तांती घालपाक शकता. आनी ही दाल एक कबूस एक्स्ट्रा घेवन दाल घातलो, 2 शॉर्मा आनी एक दाल पोट भरून ब्रेकफास्ट करपाचो. आज ड्युटी बी म्हाका चड आहा. चलो आनी यात हांव हें करता खावपाक. मागीर तुमकां मेळटा खावन. आनी व्हिडिओ बरो आसा जाल्यार लायक करा, सबस्क्रायब करा, शेअर करा आनी इंस्टाग्रामाचेर फॉलो करा आनी सबस्क्रायब करा युट्यूबाचेर. चला तर हांव ब्रेकफास्ट करता पयलीं, मागीर मेळटा. आनी हे पळोवपाक शकता तुमी हांवें क्रीम ह्या पद्दतीन लायिल्ली आहा. हेका क्रीम लायिल्ली अशी. आनी आतां ती क्रीम तेजेर सलाड केलें तें घालपाचें, कोशिंबीर अशी, आनी रोल करपाचो. जालें इतलेंच. आनी व्हडलें कांय ना. शॉर्मा म्हणल्यार तें व्हडलें कांय ना. शॉर्मांत आनी कांय व्हडलें ना, इतलेंच. असो रोल करपाचो आनी दम दिवपाचो एक दनादन. हय अशें करून दिवपाचें धपाधप. मेळया मागीर. तशें खावपाचें करपाचें जालें. हेका शॉर्मा म्हणटा. आनी ब्रेकफास्ट फिनीश. आजच्या आमगेला ब्रेकफास्ट. तर तुमी पळोवपाक शकता आतां ब्रेकफास्ट करून हांव जमिया सामान घेवपा येयला. हे पळय सामान जमिया म्हणटा हेका. हे शॉपिंग मॉल कोण खबर आहा कोयटाक जे कोण आहा पळय तांकां सारकें खबर आहा. शॉपिंग मॉल जमिया म्हणटा तेका. आनी आमगे गोंयांत तेमी लोक शॉपिंग मॉलच जाणा. तर आतां वयता हांव शॉपिंग मॉलाक सामान घेवपा. सामान थोडेशें आहा, चड ना. पळयता हांव कितें आहा तें घेवन भायर सरता आतां. हांगसर पार्किंग बरी मेळ्या आनी हांव पार्किंग करून वयता आतां. बरें मेळ्ळें म्हाका पार्किंग. पळोवपाक शकता तुमी हे सामान घेवन येयला मार्केटींग करून. आनी आतां हे मार्केटींग सामान वयर व्हरून दिवपाचो आनी परतें आनी सामान आहा ते गाडयेंतले घेवन येवपाचो आनी ते परतें व्हरून दिवपा आहा वयर. टोटली भरपूर सामान आहा. सद्या लिफ्टी रावला, लिफ्ट येता, लिफ्टीन ती वचून दिता आनी मागीर मेळटा. ओके बरें. तर आतां सगळें काम जालें. चल धरया आयचो ब्लॉग हांगा एंड करता. मागीर दुसरो ब्लॉग पळोवया कितें जाता तें काम आहा तें. आनी खूब जायतीं कामां आसता मागीर.